Iam misa betint cotcotiant maguia. Bapace, aniputace, anipovitrat meance navi. Amen. Amcea somia Jesu Christa ci curpa, devatso mogă, anipovitrat meance ecvotă, tumce soveansu. Tumce soveansu. Mogacea, babano, anipoenano, aiz povitră saba, bagivonda Catarina, Alessandria ci, ici porob somrumta. Alessandria ci bagivon Catarina, Cristi dormancea poilea șecrean în gieli, ani bavarta pasota, tine aple rogot varuile. Alessandra ci bagivon Catarin zauna sa patrona se catedrala, e gurgici, aiza, ticea de neambasă deva camiar ganditau. Ani ticea oslo bavartă, o cond bavartă, am cai în favocur mona, ia mi santa mi maguia. Am ce încariz mona, e mi sa ce bete cam în toiar coria. Am ce apat canci duc dorona, deva ci caclută, am ca maguia. Sukli borobora, au patki, surva poveda devaka, ani tumka bava bunino, mozo gunea utsarun santa, monan chitun ani toan utsarun, vai kadarun ani bore surun, ave saiti patka kerat, omozo oprad, omozo oprad, omozo bovodo prad, ya pasod magyun sudan sampar marik, Sovlea de dutang ani boktang, ani tumka bava bunino, moche kati ramcha sorvespera devalagi, vinuti kurat mon pratun maktam. Sorva poveda deo amci kaklut korun, amci impat kam boksun, ani amka sasnancha jivitak paun. Amen. Sumia Moima devaka un surgi ani shanti tachaishkan sansari sarvespara deva surginchaya sarva pobedar deva baba ami tuka namaskar kurtau ami tuka divasta tujya tor koi va pasot ami tuka vakantau somya jesu krista papa chai klatsuta somya deva deva chishuri Tu sau sarace împac cartai, am și capul tot. Tu papa ce-au zmea postai, am și mag mea ai gânde. Chitea povitat mea s-a gati, de la papa ce moime. Jesu Christa, e glos tu povit, e glos tu ișmur, e glos tu polvișmur. Amen. Prartuia, am și goroză, Oge ponana deva mokar doria. Sorva podvedara ani sasnancha deva, tuja boktanga, amcha bavam boininga, moime vont corona, tuzo ogonit moga amchetai tundakoita sai, tanchi dek gyona, Tujja putatso visvashi ponan pat lau korunga, tanche vinonena amka kurpadi. Amcha somya tujja puta Jesu Krista udeshi,
तो खरो देव तुझे सोवे अनि पवित्र आत्म्याचा एक पणान जियता अनि राजवट चलयता सासनांचा सासनांक आमेन. जनवायेच्या पुस्तका वेले वाचप. प्रमाणीक मनशांचे आत्मे देवाचे हातान आसात आनी कसले दोग तांकां लागचे नात. पिशांचे दोळे मुखार तीं मेलोलीं दिसलीं. संवसार सोडून प्रमाणीक मनशांक गेलीं. ते एक नोश्ट दिसले. तांचे मोरण तांचो सत्यानास म्हूण हीं पिशीं सोजमोलीं. पूण तीं आपलीं शांत आसात. मनशा मुखार दोग सोंसले जाल्यारूय ओमोर जिविताचे बोरवांशान बोल्ल्यात तांचीं काळजां. थोडेच दूख सोसून खूब आशिर्वाद तांकां मेळटलो. देवान तांची परिक्षा केली आनी ती आपणाक मानवता म्हूण तांकां कोलोन आयले. भांगार उज्यान घालून तपासता तशें देवान तांकां तपासली आनी होमाचें अर्पण कशें तांकां मानून घेतली. देव तांकां भेट दिवंक येतलो ते दिसाक ती सगळीं पोरजोलीत जातोली आनी उशांतल्या किटा पोरी ती धांवतोली. ती राष्ट्राची नीत करतली आनी पोरजाचेर राजवड चलयतली आनी सोरेसपोर सासनांक तांचो राजा जातलो. ताचेर फाटल्यान ती ही सोत सोजमोतोली. तांकां विश्वासी रावता ती ताचे सवें मोगान जियेतोली. कित्याक ताणें विचून काडलोल्यांक कुरपा आनी काकलूत मेळटली. देवाचें उतर हें देवाचें वळखकार. सिओनाच्या गुलामांक सोरेसपोरान पोत्तून हाडले तेन्ना आमकां पोयलें तें सोपोनशें दिसलें. तेन्ना कुशलकायेन हांसलीं आमचीं तोंडां आनी आमच्या ओंठांतलीं एक सारकीं सुटलीं गितां. भावार्थी लेगून म्हणूंक लागले कसलीं कसलीं अजापां सोरेसपोरान तांचे खातीर केल्लीं नात. होय, व्हड व्हड अजापां सोरेसपोरान आमचे खातीर केलीं आनी आमचीं काळजां सोतोसान मुरगोटलीं. जाबाब जशें निगबांत उदकाचे लोट नव्यान व्हांवता तशें आमच्या गुलामांक परतून हाड सोरेसपोरा. रोण्यान दुकांनी वोंबता तीं घायोन गावून करता लुवणी. जाबाब रोण्या दुकांनी वोंबता तीं
वेता वेता दुका बोरी चोली हातान गिवून वोमचे बी येता येता गीता गाऊन आईली मात्यार मारून कोणसाची बोरी जबाब भाग्यवंत पावलून कोरिंथकारांक बरयलोले दुसरे चिटी वेले वाचो बाबा भयणीनो बोडाय दाखोवंक सोदता ताणें सोम्या सोवे बोडाय दाखोवची आपणाची सोडवीक सांगता तो मनीस व्हड आनी मानलोलो जायना पूण जाची व्हडवीक सोमी सांगता तो की मनीस व्हड आनी मानलोलो म्हजें पिशापण तुमी इल्लें सोसरोलें जाल्यार पूण खरेंच तुमी तें सोंसतात म्हाका तुमचे पासत प्रेम आशा भोगता ती देवाचीच प्रेम आशा कित्याक हांवें तुमकां क्रिस्ताक लग्नाचें उतर करून दिलां आनी हे परी एक निर्मळ आंकवार कशी ह्या एकाच पतीच्या हातान तुमकां घाल्ल्यात देवाचें उतर हें देवाचें व्हड उपकार उडगाराक सगळे उभे रावया जेजूचे पोतींनी ये फुडें सर हो मुकूट घे सासणाक धान सोम्यान तुका तो तयार करून दवरला सर्वेस्पर तुमचे सव्यासू मातेवा परमणे जेजू ख्रिस्ताचे शुभ वर्तमान जेजून आपल्या शिसांक म्हणले कोडीचो जीव काडटात तांकां भियों नाकात कित्याक तांच्यान ओतम्यांचो जीव काडूंक जायना पूण ओतम्यांचो आनी कोडीचो एकाच फाराक एमकोणांत नास करूंक तांक आसा ताका अदीक भियेयात पयशाक दोन शेरकां विकतात न्हय तरी पूण तांतलें एकूय तुमच्या बापाक कडो नासतना भूंय पडना तितलेंच न्हय तुमचे तकलेचे केंस सगले मेजलोले आसात म्हणटच तुमी भियो नाकात शेरकांच्या भिऱ्या परस तुमी अदीक व्हडती देखून म्हजो फाटलो दार म्हूण कोणूय मनशा उजीर परगोटीत जाल्यार तो म्हजो फाटलो दार म्हूण सोर्गार आसत्या म्हज्या बापा उजीर हांवूय परगोट्टलो पूण मनशा उजीर म्हाका नाकारता ताका सोर्गार आसत्या म्हज्या बापा उजीर हांवूय नाकारतलो जेजू ख्रिस्ताचे शुभ वर्तमाने मोगाच्या भयणीनो आनी भावानो आयच्या दिसा आमी नियाड करता भावार्थाची मनशां कशी जेजूच्या पावलांनी चलून बागिवन फ्रांसीस शावेराची देख घेवन
somazantă. Bore încurungă, ami ecamecac at diunzai. Somazantă, zai tem bore încurceasa. Tore disadi, ec news vastalau, ani tot news așe mânta, eca desantă, zui zai ti orsa, zus solta, te-a desantă, zai to loc bukena sa. Ec lobapui, aplea, panț, burgianci, cobor, ușe mânta to. Maka jeon khanna, ja desantă un jieta, tu in vaur dondo na. Maka panț burgia sa ta. Ani a panțui burgiang jeon diung mă jelagin zaina. Ani a pasod tim buken rotta terna, tanchani buk sosung zaina terna, mă jelagin thole poisha sa, te-a poisha niau nide chim pillata. Sleeping tablets. Ani a burgiang ti nide chim pillandita, nandela rotta tim buken. Mă ceștano, ilanci gorni, am ca uglas curta. Somazanta, somsaranta, aizui, zai tem bore în curceasa. Jezu, ia somsaranta, iloterna, tane somaza sove, zata titlem bore în chele. Ani bore în curta te amunșaca, soglin sompe pona medonanta. Bore în curunga, zai teo arcoli melta. Bore în curtele ce mon, cariză, sugli munșa, echiț bașen manun genandă. Jezu cuită și îngolle. Zai te bore în chelentane, punta ce bore pona, munșani, soglea munșani manun gheuncna. Ai ce poile în vață, v-am cantat sub glas curta. Ani aici în șubortomanui am ca coșta vișin și căita. Aici apoilea vațpană am ca ugrascela. Ia sau în sarană am ca coșt să sunt părtule. Bore în curtana, somazană, bore pon și praitana, zaite arcori astuliu. Pună bore ponanțo șevotă, tațo inam, deu am ca ditolo. Thoreț coșt susun, devațo inam am ca meltolo. Jezu am ca munta și bortomanan, curițo jiu cartă tancam biena cată. Pun curițo ani otmeanțo borobor jiu carunga zaka tanca sa taca bieiată. Mocacea, bavano, ani bernano, ia somazan zășe muntala domcau, bore pona ame șipdai traung zai. Ani aici o vișoi am ca munta bore pon curta astana, soglea munșa borobor ame vaurung zai. Soho bagili pona, somajic vaurantui. Zai te bauti am ca, ja am chani ek ek leachan koru eta bore pona, bore te, pun dusrea munșac ata kadion, ami tenț bore pon kele în zalear, te odică faidea ce îndata. COVID-19 i pida ai li tenna, ami podela, kitlea munșani aple udar pon dacoile, kitlea munșani bore pon dacoile, ani te bore pon dacoitana, tani dorma podeungna, munșaci zat cat podeungna, pona, munis pon podele, zo munis gorjek sampolla, tea munșaka, munșan adar dilo. Aici o vișoi am ca ansu gras curta. Bore pon și praitana, dorma podeung faona. Bore pon și praitana, zat cat lagona. There is no religion to do good. There are no ideologies to do good. Good is always to be done.
amco pap saib Francis amca munta bore corona ami kennats thokung fauna. Never get tired of doing good. Amcha somazan kitle bore pon ami adung jaye. Amcha somazan ami jayte pauti nirashi jatao vait asa mon. Vait asa ami tya vaita cher ekamekak at diun ami zuzung jaye. Aiza amcho sansara. There is so much of climate change, ashe mhantat, ani thodya varshani amcha sansarant udok acche na. There is climate change, gormi vatta. Amcho sansar sambhalunk ami ekamekak at diun jaye. Amcha samajant aaj kitli onit asa. Amcha rastyancher padelyar kitlo kochro, kitli garbage. Ya samajant tor ami bore pon attelyon jalyar ekamekak at diun goroj. Ani ekamekak at ditana ami munispon podyung jay. Munisponachi seva ami korung jay. Aiche dusrya vachpan Bhagivan Paulo mhanta au bord aie da coita in zaleara, e cuț o stuci bord aie da coita. Maca Jesu merla, ani Jesu merla de con, au zata titlem bore in curta. Kitak maca Jesu merla. If I can be proud of something in my life, I will be proud only of one thing, that I have Jesus with me. Oslen dene aiz amkai maguya. Amchai bitor Jesu asa. Ani amche bitor Jesu asa zalyar ami veta tui bore pon shipdank vauruya. Alessandra chi Bhagivan Katarin tichi mozota ani tichi oslo bavarta. Amkai ya misanta ami maguya. Ubirauia. Soglea bavartan ani khaltikain ya vedara amcho gorzo amchi magni bapa mukara ami dovruia. Bori kobor atati Paula Sundor, amcha pap saiban bismani yadnikani ani motvashani tache gomlik seventlyan sagliang koslit antor ani bedbav kori nastana somyan jezuche kaliz mon geun jezucha rupkar jaunk deva lagi maguya amche magne aikun ge baba. Soktan sogot zaung soglyan rashtrik sarkari fudyarani ani amcha deshacha fudyarani aplot lab sodin astana pun udar kardzan monan aple pojechi sheva chakri korun deva lagi maguya amche magne aikun ge baba aven tumcho mukh kela tosoch tumi ekamekacho mukh korat सगल्या आमच्या गौरव्यांनी जोण एकल्यान एक दुसऱ्याचे बरेपण चिंतून आपले आपलेच फुडें घालून माये मोगान जिवूंक देवाची आज्ञा पाळूंक देवा लागीं मागुया आमचे मागणे आयकून घे बापा म्हज्या ल्हानांतल्या ल्हानांक केलें तें म्हाका पावलें हालींच्या दिसांनी तरेकवार गोरजांक सांपडलोली भावा भयणां आमकां मेळटात सगलो भाव भेदभाव आनी वेगळोचार कुशीन दवरून आनी पयस करून
उक्त्या मनान आनी सोदूर आतानी दिवंक आनी गोरोज बागोंक देवा लागी मागुया. आमचे मागणे आयकून घे बापा. बो मोगाळ बापा, बावाळतान केल्ली आमची मागणी तुजीच खोशी जाल्यार आनी जें कितें आमी मागलां तें आमच्या बोऱ्याक जाल्यार तूंच तें आमकां फावो कर. आनी आमच्या जिवितान सदांच बोरें करूंक आमकां तुजी कृपा दी. हें आमी मागतांव तुज्या पुता जेजूचे नांवें. आमेन. म्हज्या भावानो आनी भयणांनो, हे म्हजें आनी तुमचें बलिदान स्वरूप पदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. भोव पवित्र बापा, तुजे बागीवंत रक्त साक्षिणींचो आलेसांद्रियाच्या कातारिनांचो उगडास करून ही देणी आमी तुका समर्पिताव. तितून दोयेन मानून घे आनी थीर बावाळतान तुजें नांव उच्चारून तुका साक्षी दिवंक ह्या बलिदाना वरवीं आमकांय गोठाय दी. ह्या आमी मागतांव तुज्या पुता जेजूचे नांवे. सर्वेस पर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पराय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया. ओय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर्व पदवेदारा आनी सासनांच्या देवा, सर्व काळी आनी सर्व थांय जेजू क्रिस्त आमच्या सोमया वरवीं आमी तुका दिनवासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. आलेसांद्र्याची बागीवन कातारीन तुजे रक्त साक्षिणीन जेजूच्या पावलांनी चलून आनी आपलें रोगत वारोवन तुजी विचित्र पदवी दाखयली. हे परी तुका गोवाय दिवच्या आमकां तूं घट करताय आनी अशें तांचे असोक्तायेन क्रिस्त आमच्या सोमया वरवीं तुजें बोड सुपूर्णायेन परजोडायताय. देखून सर्गींच्या देवदूतां सांगाती आमी प्रितुमेर निरंतरी संतोशान तुजी स्तुती गायतांव.
Papa, coroț tu în povitră, ani tu soglea povitră ponanci zoră. Tugea povitrat meang darună, indeni în povitră cormona mi mactau. Zaunti am ca, am cea somia Jesu Christa ci cură ani rogotă. Apleț coșen, coșt moronă sosung vecea din tane undoget lo. Tu ca din va sunt o mollo, to aplea și sanc dilo, animule. O, tu mi somest gheat anin caiată, i moji cură, tum ce pasotă, somor punci. Te-ți poringe vondă tot stane cals ghetli, tu ca 9 ani din baslo, ti aplea și sanc dili animule, tu mi somest gheată, ani antle împieiată, imogea rocta ci cals, 9 ani sasnic corara ce înrogotă, patcance boxone merceacă, tum ce pasotă, ani somest munșa pasotă te varotele. E moja ugrasa corată. Bafară tațo gurtă por gurtuia. Sumia Jesu tu ce morona mi. Ce bunun și bun bun ami porgota. Tu ce ai în ea, ami o trecta. Papa, Jezu ce amor nanțo ani punor jivon ponanțo ami bokti poni ugras curtau. Ani o jivita ce undo, ani sorvone ci calz tu ca somor pitau. Tu ce mucarionca ani tu ce seva coruncă, am ca favochela indecun amituca din vastau. Ani Jezuci cura ni rogot șeutolean ca ma somestancă, povitrat mea urmi ecta în cormona, ami nomru ta in mactau. Sorve spora, a chei pritum în cer vistalului, tu je povitră sobeță ugrascur. Ani în Franța s-am cea baghion bapa, Filip Neri, Carină l-am cea gomului bapa, ani soclea iad nici vor ca borobor, tica priti moca în vadoi. Până ce vând până ați o bărba să dorun meleant, te am cea băba bănii cei cacut cur. Dar încă în tuge ștagut în melea să mestan, tuge păr zărit mucamor, păreu încă favăcăr. Ama să mestan ce doia curmâna mi mactau. Ankuar Marie Devachi Mai Sangati, Tisoputi Bhagivan Suse, Bhagivan Durmduta Sansue Vaz, Anisur Karinduka Manoliant, Tisokliam Bhaktam Rubur, Sasnacha Sukantam Kamantodi, Tancha Sangata Tujimoy Magavun Kam Kam Favokur, Jesu Krista Tujya Putha Burvi. Te-ați Jezu vorbi, te-ați Jezu sangata, te-ați Jezu tai. Povitrat mea cea ec porana, sorva povedar vapa, sorva vondonani voi boftuca, sasna cea sasna. Amen. Somazanta, azunui zai tembore în curceasa. Ami făcut am ce dore, ucte dorung zai. Osli curpa am ca sogleang maguia. E ca me ca cea atac adiun, soglo vegro zar pois dorun. Somazant bore în curungă,
आमकां कृपा मागुया. आमच्या बापा सर्गिंजा, तुझे नाव पवित्र जावं, तुझे राज आमकां येवं, तुझी खुशी सर्गां सदा, तुझी संसारां जावं, आमचो दिसपटो गिराज आज आमकां दी, आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता, तशी आमची पापां बुगस, आनी आमकां ताणेंत पडून दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा, सर्व वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितान सवस्काय आमकां दी, सर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सर्वंडारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरवांशान ओतरेकतांव. तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सर्व पातकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय. कित्याक राजभुरगी पदवी आनी महिमा तुजी सासणाच्या सासणा. सोमया जेजू क्रिस्ता, तुवें तुज्या धर्म दूतांक म्हणलाय, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातक्यांचेर न्हय, पूण तुजे पवित्र सोबेच्या बाबाडताचेर दिश्ट घाल. आनी तुजे खोशे पोरमोणे तुजे पवित्र सोबेक शांती दी. आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ, जो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासनांच्या सासनांक. सोमयाची शांती सदांकाल तुमचे सव्यासू. मोगान एकामेकाक जेजूची शांती दिवया. देवाची शेले संसाराचे पाप काटले आमची काकलूत कर. देवाची शेले संसाराचे पाप काटले आमची काकलूत कर. देवाची शेले संसाराचे पाप काटले आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडटा. ती शेळयेच्या जेवणाक आपयल्यांत ती आमी सगळी सुभागी. सोम्या, तुवें म्हज्या भितर येवचे म्हाका फावना, म्हाका भलायकी मेळटली. कॅथोलीक धर्मांत जाणे बावतिस्माचो संस्कार घेतला, फकत ताणीच कुमन्यांव घेवंक वळींनी फुडें सरचें. कुमन्यांव शेवल्या उपरांत तुमी बसचें. वायल वी ग्रेटली एप्रिशिएट द प्रेजन्स ऑफ मेंबर्स ऑफ अदर रिलीजन्स एट दीस मास, वी वूड लायक टू रिमायंड यू दॅट ओन्ली दोज हू हॅव रिसीव्ड बॅप्टिझम इन द कॅथलीक चर्च मे कायंडली कम फॉरवर्ड टू रिसीव होली कम्युनियन. द अदर्स आर रिक्वेस्टेड टू रिमेन सीटेड इन प्रेयरफुल सॉलिडॅरिटी. कॅथोलीक धर्मामध्ये काणी बातिस्मा संस्कार घेतलेला आहे, ताणेच क्रिस्त प्रसाद स्वीकारावे. वे कॅथोलीक जिनोने कलेसिया मे बातिस्मा संस्कार ग्रहण किया है, वे ही परम प्रसाद ग्रहण करने के लिए आगे आए. तुम्ही
थोडोसो वेळ ओगीस रावून आम्ही आमचे दोळे दाबुया. जेजू आमच्या काळजांत आयल्ल्या पासत जेजूक आम्ही दिन वाचूया. जेजू तूं आमचो जायतो मोग करताय आनी त्या पासत आमी पातकी आसून लेगीतूय तूं म्हज्या काळजांत आयलाय. वायचो नवो दीस तुवें आमकां उदेसो केलोय आनी आयच्या दिसाची बरेपणां अणभवूंक तुकाच अणभवूंक आमकां कुरपेन भर. सगळे आमी उबी रावया. प्रार्थया. सर्व पदवीदार देवा, शांतीच्या आणि सर्व बुजवणीच्या बापा, तुझ्या भक्तां खातीर तुका वाखाणूंक आमी तुजी भुरगीं हांगा आयज एकठांय जाल्या. ह्या पवित्र जेवणांत तूं आमकां दिताय त्या जेजूच्या कोडी रक्ताच्या बळान ह्या संवसारान तुजे पवित्रतायेन आमी बरोवं आनी सोर्गार सासनाची सोडवण जोडूंक आमच्या मोहिमेवंत बाबा भयणीच्या सांगाता निरंतरी आमी तुका वाखाणूंक पावूं. क्रिस्ता आमच्या सोमया वरवीं. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. आनी सर्व पदवेदा देव बाप आनी पूत आनी पवित्रात्मो तुमचेर आपलो आशीर्वाद घालूं. आमेन. वचून येयात सदांच बरें करूंक. क्रिस्ताचे शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. मातशें आमी बसूया. आयच्या मिसाची बॅट्स मरमल्या फादर हेन्री फाल्कांव आमचे दिनवास, तशेंच गायनाची मांडावळ करतल्यांक आमचे दिनवास. आयज भाग्यवन फ्रांसीस शावराच्या नोवेनाचो दुसरो दीस. दिसपट्ट्या मिसाचो वेळ सकाळीं 6 वरांचेर 7:15, 8:15, 9:30. आयज 10:30 वरांचेर हांगासूर मी जावचें ना, कित्याक आयज भाग्यवन काथारेनाची परब जाल्ल्यान से कॅथेड्रल हांगासूर 10 वरांचेर मीस जातलें. उपरांत 4:45 आनी 6:00 इंग्लीश भाशेन. कुमसाराक तुमच्यान बाजिकलेच्या साकिस्ती सकाळच्या 9:00 ते 11:00 आनी सांजेच्या 3 ते 6 पर्यंत वचूं येता. फुलां भेटूंक सोदता जाल्यार फुलांचे पयशे बाजिलिकेच्या हेल्प डेस्कार व कंट्रोल रुमांत दिवं जाता. तुमच्या काशा वस्तूचो तुमी सांबाळ करचो. कोणूय कोणाकूय सांडलेली कसलीय वस मेळ्ळो जाल्यार बाजिलिकेच्या हेल्प डेस्कार वचून तुमी दिवची. कोणूय सांडलो जाल्यार तुमी पुलीस कंट्रोल रुमांत व बाजिकलेच्या हेल्प डेस्कार वचून कळोवचें. उबी रावया. आमी भाग्यवन फ्रांसीस शावराच्या नोव्यानाचे मागणें सांगातान करुया. भाग्यवन फ्रांसीस शावेरा, जेजूच्या मोगान तुजे काळीज सगळेंच लासताले. देखून जेजूचें नांव आनी सोडवणेची बरी खबर परगटूंक देसा देसांनी तूं गेलोय आनी तुजो जीव जोरून मेलोय. ह्या पासत बापा तुका सोर्गार मोहिमेन भरलो आनी संवसारांत तुजी कूड लेगून कुसूंक दिली ना. त्या देण्या खातीर संतोशान आमी बापाक दिन वाजतां आनी आतां आमचेच पासत तुजी विनोती मागता. थोडोसो वेळो गेस्त रावूं तुजे कासकी मागणें घालूं येता. आमचे अत्रेक बापाक मानता तसले जाल्यार
तुझे विनोतीन ते शांती पावे म्हण मागता आनी सोक्ता पासत तुझे बरोबर जेजू वरवीं पवित्र आत्म्या सोवे बापाक वाकणटा आमेन. प्रितीच्या भयणी भावांनो, तुमकां कसली वस्त वो मनीस दुबावाची दिसता जाल्यार पुलीस कंट्रोल रुमांत तुमी वचून सांगचें. नोवेनाच्या दिसांनी 5 ते 6 पवीत साक्रामेंताची भोजन आसतली, तुमच्यान वांटो घेवं येता. आयताराक 27 तारखेर ही भाशेन मिसां जातोली. 11:30 तामील, 12:30 मल्याळम आनी 2:30 हिंदी भाशेन. तुमकां कोणाक कशी जाल्यार आमचे बाजिलिकेच्या घरांत आर्ट गॅलरी आनी पिलग्रिमेज ऑफ द हार्ट प्रोग्राम चालू आसतले, ते तुमच्यान पळोवंक जाता. कर्तोरी